गुड आफ्टरनून गाइज, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो हांव आतां दनपारा ब्लॉग स्टार्ट करता की सकाळच्यान सगळें बिजी आसता बायच्या फाटल्यान धांव आनी बाय कितें जाणा आतां मातसो टायम न्हिदला ते म्हणजे अजून 11:30 बीन न्हिदता ते आतां न्हिदला अजून उठोना 11:30 न्हू 11:45 न्हिदलेले अजून उठोना 12:30 कितें जाला तिवूय न्हाणोवपाक येतली आनी सकाळचें म्हणजे तेका म्हणजे उठले की पूस तेका फीड कर तेका वखद कर हे ते कर म्हणजे तेच्याच फाटल्यान वता तेचे कपडे धुवपाचे ते सो ब्लॉग स्टार्ट करना सकाळचे केन्नाय चुकोन करता. सो आतां म्हटलें ब्लॉग स्टार्ट करतले आनी हे पळय मिक्सर हांवें लास्ट टायम घेतलेलो क्रोमांचो सो फिलिप्साचो म्हाका न्हू 750 वॉट्साचो दुसरो आवडलेलो आनी मागीर 1000 वॉट्साचोच अवेलेबल आसलो ते म्हणटा हांवें म्हटलें म्हाका डिफरन्स काय खबर ना. सो 1000 वॉट्साचे खंय म्हणजे बेगीन ग्रायंड जाता अशें म्हणटा खंय म्हाका ते वॉट्स दिसलेले की नॉर्मल अशें म्हणून कसले वॉट्स चलता म्हणून सांगलें. हांवें सांगलें वॉट्स कितें डिफरन्स आसता सो ते म्हणले चड वॉट्स आसता पळय ते बेगीन ग्रायंड जाता म्हणाले सो चड टायम लागना ग्रायंड करपाक. सो म्हटलें आनी हो मिक्सर हांवें म्हणजे ओपन करता म्हणजे करूंक ना म्हणजे ग्रायंडींग काय नासलें म्हाका इतलें नॉर्मल कितें करतालें बिरयानी एक दीस हे ते सो हो तसोच उरलेलो. सो आज काडटा हांव तेका फस्टूच आयज वाडटलें हांव हेका पळय हांगा 7 हे दवरलां पळय चड झूम जालें. सो हे कर टोमॅटो हांवें बॉयल करपाक दवरला हेची प्युरी करतले सो हे ग्रायंड करपाक जाय म्हणून स्पेशल मिक्सर ओपन करता आनी हांगा आसा पळय फर्स्ट पिंजर दवरला लावपाक तेका. आज हांव करता वेज कढाई सगळे वेजिटेबल हांवें कट करून धुवन दवरला हांगासर उदकान घालून सो हे करतले आनी चॉपरान बारीक हे पळय हे चॉपर म्हाजो सारको ना दुसरो घेवपाक जाय सो हातून हांवें बारीकसली ऑनियन कट करून घेतला आनी गार्लीक हितूनच. सो वेज कढाई करता फास्ट आनी थोडे म्हाजे कडेन न्हू वेजिटेबल अवेलेबल नासले लायक मशरूम आनी ब्रोकली बीन आनी फ्लावर सो हे हांवें थोडेशे अशें हाडलेले आनी कॅप्सिकमूय नासले सो कितें थोडे हांवें इंस्टामार्टाचेर पळय स्विगी इंस्टामार्टाचेर ऑर्डर केल्लेले. सो म्हाका पयलींसून संवय म्हणजे आई कितें म्हणटाली म्हजी घरान गेला लग्नाच्या पयलीं घरा आसतना सो कितें नवे वस्तू हाडली न्हू सो तेका कुमकुम लावपाक जाय म्हणून आनी स्टार्ट करपाक जाय. हांव कितें आसूं मातशें म्हणजे पुजा न्हू नॉर्मल अशें पिंजर लायता आनी स्टार्ट करता. सो आतां एका ओपन करता हांगा त्यान पिंजर हाडून दवरला आनी हाजी प्रायस असली न्हू 6695. सो म्हाका बरो डिस्कावंट गावलो आनी म्हाजे पॉयंट्सूय आसले थोडे म्हणजे फ्रेंड्साचे पॉयंट्स आसले क्रोमान आमी कितें धाडीत आसता न्हू सो पॉयंट्स आसता तेंचे सो ते पॉयंट्सूय रिडीम करून म्हाका अरावंड न्हू 4890 अशें कितें तो पडला. सो बरें मातसो कमी गावलो पॉयंट्सूय आनी डिस्कावंटूय चलताले. काडटा न्हू 3 जाराचो आनी म्हाजे पयलींच्या मिक्सराचे न्हू हेजे ज्युसराचो एकूच जार चलता तो एका पळोवपाक जाता काय म्हणून सो सांजचो मागीर करता चिकू शेक बीन करपाक म्हणजे एका जार लागता काय पळोवया. सो ओपन केलो पळय असो हा जार हो आनी हे पळय हेचेर व्हडले एक जार गावला धाकटो आनी हो सो हो जार आहा पळय तो हांव दवरतलें यूज करचें ना इन सेन्स म्हणजे आतां बायक 6 मंथ कंप्लीट जालें की बायक फीट करचें आसतलें न्हू ग्रायंडींग करपाक सो हो बायक सेपरेटूच दवरतलें नाल्यार आमी एक्चुअली धाकटे विचारून की इल्लीशी चटणी कर जिंजर गार्लीक पेस्ट बीन ग्रायंड करतलें सो तशें काय करचें हो सेपरेटूच दवरतलें कितें ग्रायंड करपाक जाय न्हू चटणी जालो हो मिडियम हितून करतलें. सो एक रिएक्शन पळयता फ्रेंड्साक मातशें आपयता किचनान सांगता पुजा करपाक जाय अशें विचार पळय कितें म्हणटा तो अशें पिंजर लायता अशें सांगता येता. सो हांगासर म्हाजें जालें पळय एक्चुअली हांव हे केन्ना फ्राय करूनय ग्रायंड करतालें प्युरी करतालें ऑनियन आनी टोमॅटो फ्राय करतालें आनी ग्रायंड करतालें. सो आयज तितलें टायम ना सो बेश्टे टोमॅटो बॉयल करपाक घातले तेजेच प्युरी करतलें. चलो आनी बाय बाय आमचें न्हिदला तेका पळय हो न्हू सोनी दीदीन तेका गिफ्ट केला लास्ट टायम घेतलेलो आमी जुडियोन गेल्ली न्हू सो तेन्ना तेका हो घेतलेलो दीदीन जुडियोन न्हू सॉरी मिस्टर DIY सो तेन्ना हेका घेतलेलो तेका असो बांदला सो ते खेळटा हेजे पांय मारून ते न्हिदोन हेका फ्रेंड्स बिजी आहा फोना उलयता. गुड आफ्टरनून तू गुड मॉर्निंग म्हणजे पयलीं हांव गुड आफ्टरनून म्हणटा आज जाणा म्हणटालो म्हणून हांगा यो एक मिनीट यो भितर यो सांगता भितर यो आसा यो ना मातशें यो पुजा करपाक जाय किचनान पुजा करपाक जाय यो तर ना पूजा करता हे अगेर कांद्याचे हय भाजी आनी कांद्याची पूजा हेंकाच मिक्स करतलो न्हू तूं अगेर असो यो मिक्स भाजी रे वेज कढाई ओके तू पूजा करता ओके बरें राव हे पळय एका पूजा करूंक कुमकुम लावंक जाय रे ओके लाय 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 पूजा गावपयला मागीर तूं म्हणटालो पुजेक गावपना म्हणून
बरें आता आम्ही कितले फावटी असले टिका लायला ते खबर ना टिका लायता 2 महिना कवर जाता का बाहेर पळय हांगा आसा आउट ऑफ प्रेस्टीज ऑनलायन एक्चुअली पण बतावंक ना क्रॅक एका मातसो बरे भशेन धर म्हाका असं दिसता उरता उरोंक जाय लास्ट टाइम हांव एकटेच चलयनासले न्हू सगळे चलयताले न्हू एकटेच कर आसल्यार मातशें तेजे रब्बर सारको कर सकल पळय सकल तेजे हां ओके जालें हो ही मिशन मंगल भशेन दिसता राव दाखयता उखल आनी धर हां आतां धर सकाळ धर हो पळय मिशन मंगल झूम रॉकेट वयतलो हे तेजे वॅक्यूम तुजो हय स्टिक हालचे ना ओके चल असो करता फास्ट आनी हितून काय ग्राइंड करप ना हे बारीक दवरता दुसरे घे न्हू एक ना हे तेका तशें म्हाका केन्ना मसाला करूंक जाय जाल्यार तुका करपाक जाय ना हितून जिंजर घालून ते व्हडलो मरे तो मिडियम सायज ओके बरें सो आज करता आमी मिक्सर पुजा केलं की जेवण कितें करता उठटलें मरे तूं बेगीन कर मातसो म्हाजो चार्जिंग लाय मागीर दाखयता तुमकां हे ग्राइंड करून घेता सो हेजे ग्राइंड करून घेता पयलीं स्वता वांगडाच करून घेता एक सायडीक न्हू वेजिटेबल फ्राय करून घेता एक सायडीक न्हू ते ऑनियन बीन सगळें फ्राय करून घेता हे हितूनच कुकरान करता असो बरें जाता हितून ऑयल घातलो सो तातूंत हांव फर्स्ट घालता ऑयल दोनाय सायडीक ऑयल घालून दवरला हांवें ऑलरेडी सो हितून फर्स्ट हे बारीक हांवें न्हू हे कट करून दवरलेले गार्लीक सो ते घालता सगळे एक सायडीक जिंजर गार्लीक हे करता फ्राय करता आनी एक सायडीक हांवें ते दवरला हितून सगळे ड्राय मसाला सगळे घालता मिक्स सो ते सगळे पयलीं फ्राय करून घेता तितून इल्लेशे जिरे घालता हांगा असो म्हाजे गार्लीक हे फ्राय जाले बरें तितून ऑनियन घालता बारीक फ्राय करून बरो घेता ऑनियन सो हांगासर म्हाजे मसाला सगळे फ्राय जाले हितून हे सगळे न्हू हे पयलीं सगळे फ्राय करून घेता वेजिटेबल सो आनी हितून हे फ्राय जाले की हितून म्हाका जिरा पावडर कोरिंडियर पावडर मिरची पावडर आनी हळदी पावडर एड करपाक जाय हे फ्राय जाले की आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट ते फ्राय जावन सो फास्ट करून घेता परत ती बायक नाडोवपाक येतली म्हणून चलो शॉर्टकट तुमकां दाखयता रेसिपी हां सगळे वेज कढई वेजिटेबल सगळे घालता सो पळय एक सायडीक म्हाजे वेजिटेबल फ्राय जाता हांगासर सगळे मिक्स आनी एक सायडीक हांवें ऑनियन दवरले ते फ्राय जाले पळय ऑलमोस्ट डन जिंजर हे गार्लीक आनी ऑनियन फ्राय जाला आनी हांवें आतां पळय हे जिरा आनी कोथंबीरेचो पावडर अवेलेबल नासलो सो व्हडल्या जारान हांवें घातलेलो ग्राइंड करपाक तो सारको जावना तरी पूण हांव मिक्स ओके आनी टोमॅटो प्युरी थोडे केला ते एड करपाक जाय सो आतां घालता तातूंत हांव जिरा आनी कोरिएंडर पावडर पावडर एड करता हितून प्लस हळदी पावडर आनी मिरची पावडर मातशें जिंजर गार्लीक पेस्ट हे सगळें बरें मिक्स करून घेवपाक जाय सो बरें मसालो मातशें फ्राय जावपाक जाय आता फायनली हितून एड करता मातशें टोमॅटो प्युरी सो तुमकां मातशें ग्रेवी कशें जाय जाल्यार मातशें उदक एड करूंक शकता सो वेजिटेबल म्हाका दिसता खूब जातले तितून म्हणजे टोमॅटो प्युरी कमी जाले आनी वेजिटेबल खूब घातले असो तरी सुद्दां थोडेशें आमट कशें तेवूय बरें लागना तिनूच हे घातलेले टोमॅटो तितून आतां इल्लेशें कर्ड एड करता क्रिमी जावपाक सो आतां तुवें एड करता कर्ड परत फ्राय करून घेता पेस्ट बरें हे जावपाक जाय म्हाजे इयरिंग्स काडून दवरलेले हांवें आतां अशें हाडले तर म्हाका याद येयलें हे काल हांवें मातशें हॅवी कशें घातलेले सो ते म्हाका दुखपाक लागलेले काल मातशें सो केन्नाय मातशें वखदाक बीन घालता जाल्यार पूण ते म्हाजे फूल डे कशें उरले इयर हे फूल डे उरले म्हाजे कान सो म्हाका दुखपाक लागले आतां मातशें जड काय आसली ते आनी जड जालें कान तेन्ना काडून दवरला आनी दुसरें चेंज करपाकूय याद ना आतां कानाक हात लायले ना याद येयली ते जालें की हितून हे वेजिटेबल एड करपाक जाय ते जाता दिसता ऑलमोस्ट आतां काय पळोवया सायड बाय सायड वेजिटेबल फ्राय जाले काय म्हणून सगळे मिक्स वेजिटेबल घातलेले आनी हितून ते एड करता तितून आनी लास्ट मागीर तितून सॉल्ट एड करता मागीर जालें मागीर दाखयता तुमकां जालें की सगळें सब हांगासर म्हाजी न्हू ग्रेवी जाले सगळे घातले आनी हितून मसाला बीन सगळे सॉल्ट बीन
आता जस्ट फायनल उरला व्हेजिटेबल हितून ॲड करपाक जाय. सो जालें आनी तोपर्यंत बायक तेल काडपाक गेल्लें न्हू ते वेळी तेल काडल्यार हांव ताका उदक घालपाक वयता. हे वेज कढाई बरें नानाच्या वांगडा चपातीच्या वांगडा बरें लागता सामकें. चलो तसं आनी फ्रांसिसूय न्हिदतालो आतां बायच्या फुडें वचोन. चल न्हिद. हय तुका आनी वानाचेर घातल्या आनी तूं इतल्या लागीं दिसता. कितें आहा लेट येतलो आतां टायम कितलो जालो पळय. टायम जाला कितलो 3:30 जाला. सो तोपर्यंत हांव पळयतां. हेच्यानी उदक सारकें नासलें 2-3 दिसांनी हांवें कपडे धुवन घातले. आनी पळय कपडे काडलेले पळय हे सगळे उमळलेले कपडे इतले फूल काडला स्टँडा वयल्यान हांगा घातला. हे फोल्ड करपाक जाय आनी फोल्ड करपाक म्हाका मातशें आवडना. ते केन्ना फोल्ड करपाचें पळयता आनी बाकीच्यान अशेंच लायला कपडे पळय अशें सुकत घातला की हांगा बेगीना सुकता म्हणून अशें सगळें अशें लावन दवरला. सगळ्यांनी फ्रेंड्साचे हे बीन न्हू ह्यो जिमान घालतात सो दाट आसा ते सुकना बेगीन ते हांगा दवरला. सो ते बेगीन सुकपाक जाय म्हणून केक हांव घालता म्हणल्यार लेट जाता कपडे सुकत आनी वतूय लेट येता. तुमचें जातलें आनी थोडे हांगा लायल्या पळय हांगा सगळें घालून दवरला. सो इतले कपडे उमळले आनी काल म्हणजे मशीन लायलेले राती मशीन लावन दवरलेले आनी आयज सगळें सुकत घातले. सो आतां एक खूब काम उरलां. सो आतां ब्लॉग बीन सांज पर्यंत गावचेलो तुमकां. सो हे सगळें काम उरलां किचनान सगळें आवरूंक जाय. भाजी बिजी सगळें आयदनां बीन घातले पळय ते तशी दवरला पण ते सगळे जाग्यार उडयता म्हणजे लेट जातलो. पळय आनी बाय न्हिदला बरें जातलें मातशें म्हजें कितें काम करपाचें तें जातलें. सो ते कितें जालें फ्रांसीस बायच्या कडेन वचून न्हिदोंक गेलो. म्हणजे बायक भितर बेडरूमान दवरला. फ्रांसीस न्हिदोंक गेलो आनी हांव चिंतलें हांव आतां म्हटलें किचनान येतलें सगळें तुका सांगलें न्हू किचनान सगळें पसरलेलें आहा म्हणजे सगळें आयदनां घासलेली ती सगळें टेबलाचेर अशें लायलेलें आसा दाखयता तुमकां. घासलेली घासून आयदनां न्हू ते सगळे अशें टेबलार मांडटा अशी सगळी. सो तिवूय म्हाका लावपाक जाय आसली आनी हांवें म्हटलें मातशें करून येतलें म्हटलें हांव आयदनां लायतलें म्हणून येवन किचनान. हांव मातशें जस्ट व्हिडिओ घातले न्हू आनी जस्ट म्हणजे मोबायल ओपन केला हांवें फ्रांसाचो आनी पळयता म्हणून फ्रांसानी आपलो मोबायल भायर दवरला हॉलान म्हणजे बायक डिस्टर्ब जावंक जाय म्हणून. हांव पळयतालें मातशें आनी म्हटलें 5 मिनटां दवरतलें चार्जिंगाक लायतलें हांव भितर येतलें म्हणून सगळें काडटलें सगळें क्लीन करतलें म्हणून. सो एक काम करूंक गेल्यार 1000 कामां जाता पळय तशें. सो हांव बॅल वाजली पळयत जाल्यार आदी दीस आयज स्कुलाकसून येवन बँकेचें कितें काम आसलें म्हणून डॅडी घेवन तो गेलो. सो जिजू आनी आदीस येयलो जस्ट येयलो म्हणून हांव म्हणटा आवाज कसो येता म्हणून हांव किचनान पळोवपाक येयलें. पळय तें तुमकां सांगता तुमी फाटल्यान बॅकग्रावंड पळयला आसतलो म्हजें ब्लॉगान. सो पळय सो कितें जालां पळय हांगासर ब्लॉक जाल्लेले आनी उदय नळ हें आसलो. सो उदक सगळें फूल भरोन सगळ्याक हांगा सगळें फूल उदक जाल्लें फूल हें पळय हांगा भरलां. सो हांवें हें पळय मोपान काडून काडून एक हाफ बकेट जालें परत काडला अशें जालां सगळें. कितें जाल्लें हेच्यान आमकां उदकूय सारकें येना. उदक येना म्हणून टॅप चालूच उरलो आनी कोणाक खबर ना अशें तशें केन्ना जायना चुकोन आसता. आनी हांव यो हॉलान येता किचनान येता बेडरूमान अशें चालूच आसता. आनी आयज बसूंक गेलें तरी बरें आदी आनी जिजू येयलो म्हणून. सो त्या निमतान हांव मातशें किचनान येयला आवाज पळोवपाक कितें जालें काय म्हणून तेन्ना पळय जाल्यार मातशें वखदां ब्लॉक जाल्ल्यान नळ चालू जालो म्हणून सगळ्याक फूल उदक. चल पळय हें आतां सगळें भितर गेलां सगळ्याक हें पळय अशें पळय तुमकां कळटलें पळय उदक कितलें हितून भरलां आनी हें फूल भरोन अशें सगळें उदक येयल्लेलें आनी सगळें आयदनां अशीं काडला सायडीक सगळीं अशीं काडून दवरली आयदनां ही सद्या. सो चल हें सगळें करून घेता. हें करपाक हांव चिंतलेलें आतां इवन बाकीचें सगळें क्लिनींग करता पण हें करपाक म्हाका आनी अर्द वर वयतलें. आतां ऑलरेडी 15-20 मिनटां गेली म्हाजी. सो आतां पळयता करता हें करून घेता चलो. सो म्हजें आतां सगळें काम जालें हांव फ्रेश बीन जालें न्हावन बीन रेडी जाला च्या बीन जालें आतां जस्ट. आनी आदी येयल्लो उदय येयल्लो आदी न्हू तेजें कितें बँकेचें काम आसलें म्हणून येयल्लेलो आनी तो न्हिदलेलो आनी हांगा जिजू गेला दिती काडपाक कामाकसून. आनी बे आदीक म्हटलें तूं बायच्या वांगडा मातसो खेळ तो पर्यंत खेळटा हांव करतलें. आनी बे जालें तें हांगा हें बीन हें लायलें पुजा बीन जाली म्हणजे सगळें जालें. आतां मातशें धूप घालतलें. हें जालें कितें जाता ना म्हणजे केन्ना तिनसांजचे दारां बीन ओपन आसतना हांव बंद करना. फ्रांसाक सगळें पळय विंडो सगळें ओपन जाय. सो मच्छर बीन येता न्हू केन्ना एक दोन. सो काल मातशें अशें मच्छर बीन आसलें. सो काल रातचें हांवें बायक पुसलेलें न्हू गरम उदकान धूप घातलें म्हणून बरें आसलें. सो हांवें म्हटलें आयजूय तसोच बरो धूप घालया म्हणून न्हू. आदी कितें करता कशें धरता कशें बसला पळय अशें जालें की आदीन जाल्यार ओग्गी बसता आमी जाल्यार कुचू कुचू करता. हां मत्ती जाला तो
चला माझ्या भितरले मातशें काम करून घेता. सगळे काडून आनी क्लीन केल्लेले. आता सुकला जाल्यार सगळे परत लावपाक फॅनाक लावन दिला. हांगा येना न्हू. हे पळय सगळे भितरले सगळे आयदनां बियदन सगळे काडून सगळे हे दवरलेले. सगळे आतां परत भितर मारपाक जाय.